विषय कसो आसा की हांव म्हणजे कशें जालेलें की ती एक प्लॅन विजीट आसलेली आनी त्या प्लॅन विजिटा भितर हो विशय जेन्ना पळयलो तेन्ना थँक्यू म्हणपाची ही म्हजी कितें जाली जबाबदारी आसलेली की सगळ्या लोकांक लागून आमच्या हो विशय सरकारान फुडें हाडला त्या खातीर माननीय पंतप्रधानाचें हांवें अभिनंदन केलां. आनी स्पिकराक लोकसभा स्पिकराक मेळपा फाटल्यान एक रिजन कितें जाल्लो की आमी 25 इयर्स सेलिब्रेट करता आमच्या एसेंब्ली कॉम्प्लेक्साची आनी ताका म्हाका आमंत्रण दिवपा जालेलें समवेर इन ऑक्टोबर फर्स्ट फोर्टनायट हें जातलें डेट्स मागीर आमी फिक्स करतले आतां. सो लोकसभा स्पीकर विल कम टू गोवा इन असेंब्ली. या कितें कार्यक्रम आसता तयारी जाला की 25 वर्सां आमी सेलिब्रेट करता. कार्यक्रम आसतलो हांगा एक 4-5 दीस कार्यक्रम आसतलो. ओके सर दुसरो विशय म्हणटा पळय तो आतां फर्स्ट स्टेप जालो सेकेंड स्टेप जालो एसटी रिजर्वेशन आतां फुडें कितें आहा ना ते कितें प्रोसेस जो पळय आसा पळय न्ही तो प्रोसेस आयज तक कंप्लीट जातलो बिफोर इलेक्शन. बिफोर इलेक्शन कंप्लीट जातलो त्या पद्दतीनच हें आसा आमचें तें काम चालू आसा. असेंब्ली सेशनाचे हितून BSc कितें आनी आतां 21 तारखेक BSc मिटींग आसा तुमकां कळटलें सगळे मेंबर आसा ते येतले ते कितें पळय जो बिजनेस आसा तो ट्रान्जॅक्ट जातलो आनी तुमकां सांगतले 3 दिसांचें कितें आनी कितें हांव इट इज 3 days. ते दीस मिटींग जावनी चड पयस खंय 2 दीस आसा 2 दिसांनी जातली मिटींग.